utterly stunned, angry, and distressed that people can hire bouncers and earth movers, raise a Goan family's house, abduct them, and roam freely in Goa for hours. I condemn this incident, and the delay in police response. My question to government of Goa is whether they have outsourced law and order to outsiders, and has the police, having failed to resolve. When will this government start behaving like government of Goa, Vijay Sardesai? Whatever is legally that Sharma or Verma or any builder should follow. की कोण तरी हांगा येतात प्रॉपर्टी घेतात आनी कोण एक्झिस्टिंग कोण टेनंट रावतात कोण रावतात तांकां येवन मोडूंक जायना. प्रॉपर प्रोसिजर हॅज टू बी फॉलो. आनी हें कितें येवन भुरग्यांक आनी तेच्या हेका गाडयेन घालप आनी 100 वरांक उडोवप आनी हाडून उडोवप. दीस इज किडनॅपिंग केस. इफ दीस इज नॉट किडनॅपिंग वॉट एल्स इज किडनॅपिंग टेल मी. तो बावडो पळय कोण कोट्टालो राती. ही सिनियर सिटीजन को दुयेंत आहा. I don't know where the law and this is reached. The PSI and the PI has to take strict action. I am device big पासून कॉल केला. This शिवोलेचे आमदार मिसेस लोबो तिने जे काल प्रेस स्टेटमेंट दिला इंटरव्यू दिला जंय ती म्हणटा की एक गोंयकार घराक डिमॉलिश केले घरांतल्या लोकांक किडनॅप केले आनी पुलीस ताजेर एक्शन घेना आनी पुलीस आर कोल्युडिंग आनी हे दीस इज अ कंप्लीट कोलॅप्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर मिशनरी. अशें दिसता की गोंयान लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा ते डिपार्टमेंट जो पुलीस डिपार्टमेंट आहा हो पुलीस सरकारान आउटसोर्स केल्लो आहा गुंडा कडेन आनी दिल्लीवाल्यां कडेन. सो एक दीस तरी ह्या सरकारान म्हळ्यार शूड एटलीस्ट बिहेव लायक द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, नॉट द गव्हर्मेंट ऑफ दिल्लीवालाज एंड गव्हर्मेंट ऑफ गुन्स. हें हांव मागतां मुख्यमंत्र्या कडेन. हें जावप की गोंयांत गोंयकाराचें घर डिमॉलिश जाता ताका उखलतात आनी ताका व्हरून भोंवडायतात आनी हाडून उडयतात. ही वस्त जावप म्हणल्यार नॉर्थ गोवान आनी चड करून जंय दिल्लीवाले आयल्यात थंय कंप्लीट कोलॅप्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर मिशनरी जाल्ली आहा. हाजेर म्हाका दिसता सरकार जर एक्शन घेना जाल्यार गोंयकार आतां कायदो आपल्या हातान घेवपाक लागतले आनी गोंयकार जस्टीस गोंयकाराक दितले. ही आमकां कॅपेसिटी आहा जाय जाल्यार दिवपाक. हांव मागतां सरकारा कडेन की हाजी दखल घेवची आनी इमिजिएट एक्शन जावची. हें बुलडोजर राज्य जे आमी UP आनी हांगा पळयतात दुसऱ्या प्रदेशांनी मध्य प्रदेशान पळयतात तें कल्चर आमकां नाका. This is we are a law abiding state with law abiding people. There are mechanisms of the law to redress grievances. कायदो हातान घेवप हें सारकें न्ही. एक्झॅक्ट कितें मॅटर जें आहा तें म्हाका खबर ना आनी हांव तें लोकां कडेन उलोवंक ना. पूण हांव एक BJPच्याच आमदारान उलयल्लें बाय डिलायला लोगून जें कितें उलयलां तें म्हाका दिसता घरचा अहेर म्हणटात. म्हळ्यार भितरलेच एक BJPचीच आमदार सांगता की लॉ एंड ऑर्डर मशिनरी गोंयांत कोलॅप्स जाल्या. हाजे परस फुडें मुख्यमंत्र्याक कितें जाय एक्ट जावपा खातीर. आनी जे कोण पुलीस ऑफिसर आहा आनी सगळे आपलो डिपार्टमेंटूच गुंडांक आउटसोर्स केला वो दिल्लीवाल्यांक आउटसोर्स केला काय कितें हे प्रश्न गोंयकारांच्या मनान येतात.